Welcome to my channel, my YouTube families. Hello, my YouTube families. तुम सगळीं कशी आहाय? बरी आहाय न्ही? म्हाका तुमकां सगळ्यांक एक सांगपा जाय आसलोलें. मुगे व्हिडिओ घालप मातशें लेट जाताय कित्याक हांव सकाळचें क्लासीसांक वयतां. आफ्टरनून मागीर आमी ते व्हिडिओ काडटाय आनी मागीर इवनींग हांव एक्सपिरियन्सा लागून हांव वयतां. तेका लागून म्हाका व्हिडिओ एडिटींग बीन करपा लेट जाता. सो तुम प्लीज म्हाका मातशें अंडरस्टँड जावाय आनी मुगे चॅनल चॅक कराय आनी चोयाय. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, केशे आहाय तुमी सगळीं? समजोता विथ गॉड्स ब्लेसिंग तुम सगळीं बरें आसता म्हूण. आतां हांव म्हगेलो मेनू दाखयतां. हेचे हांवें 3 सुकेल्ले बांगडे घेयले, एक पटेटो घेयला आनी एक ड्रमस्टीक घेयला. आनी हेचे हिंगा ऑनियन कट केले, टोमॅटो आनी ग्रीन चिल्लीज. अच्छा मुगेलो मसाला, हाफ टेबल स्पून हळदी पावडर, हाफ टेबल स्पून जीरा, 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पावडर आनी 12 अशे मिरयां कोण आहाय ब्लॅक पेपर आनी 1 इंच आलें जिंजर आनी गल्ले लसूण. आतां कुंडे रांदनीचेर दवरता. तेंत हांव ऑयल एड करता 1 सर्विंग स्पून आनी मातसो कुंडे हालयता. तें तेल सगळें मेळोवन घेता. आतां तितूं हांव अच्छो ऑनियन कट केल्लो 3 ऑनियन कट केल्ले हांवें. 3 ऑनियन, 2 टोमॅटोज आनी 3 ग्रीन चिल्लीज. आतां हांव सगळें कुंडे एड करता. आतां हाफ टीस्पून हांवें सॉल्ट घेयला आनी तें बरें मिक्स करता. आतां पिव मातसो फ्राय जायत येयला. आतां तितूं हांव करीपत्ता एड करल्या. मातसो फोण्ण मारता. मातसो वगत बंद करून दवरला. आतां हेचे लसूण आनी जिंजर आनी मिरयां कोण ब्लॅक पेपर तें आतां मातसो धाडयता. चड बारीक करना, मातसो मोटेल्यान धाडयता आनी काडटा. हांवें लसूण बीन सोल्लो ना, हांव तेशें धाडयन घालता ती. आतां मुगेलें जालें. चोय कितू मोटें काडलें, चड बारीक केलें ना हांवें. बेश्टें धाडयलां. आतां हांव काडटा. आतां हांव कुंडे एड करता.
आनी बरें मिक्स कोत्ता, फ्राय कोत्ता. Wow, nice aroma. प्लीज माय यूट्यूब फॅमिलीज मगे चॅनल सबस्क्राईब कराय. प्लीज माय यूट्यूब फॅमिलीज तुमगे फॅमिली फ्रेंड्सां मुगे चॅनल शेअर करा आनी तांकां मुगे चॅनल सबस्क्राईब करपा लाय. थँक्यू माय यूट्यूब फॅमिलीज. तूं म्हाका जायत सपोर्ट केला आनी तूं म्हाका मुखारू बीन एसो कोन्न सपोर्ट कराय. देवान तुमकां सोगल्यांक भरपूर ब्लेसिंगान भरूं. And I love you all my YouTube families. आतां लीड ओपन केलां. बरें भाजत येयलां पियाव बीन. आतां हांव तितून जिरा ऍड कोत्ता आनी मातसो फ्राय कोत्ता. आतां हळदी पावडर ऍड केला आनी कोरिएंडर पावडर. आतां हांव तें बरें मिक्स कोत्ता. आतां हांव तितून हेचो आमसण हांवें फुगोवंक घायलोली ती आमसण पिट्टा आनी कुण्ण ऍड कोत्ता. आतां मातसो मिक्स कोत्ता. बॉयल येयलो तेका बरो. आतां तितून हांव ड्रम स्टीक ऍड कोत्ता. आनी होचो एक पटेटो हांवें कट केल्लो तो एक ऍड केला. आतां बरें मिक्स कोत्ता. आनी मातसो लीड धांकता. This is my prince boy. Boy, अरे चोयना मरे म्हाका. आतां हांवें हाऱ्या क्लीन कोत्ता बांगडे. हेचे बरें करून क्लीन केले आनी एक पाट धुयता. आनी मातशें उदकांत घालून दवरलें. आतां हेचे म्हगेलें ड्रम स्टीक आनी पटेटो जायत येयले. तुमी ही रेसिपी ट्राय कराय आनी म्हाका कमेंटान सांगाय केस जाल ती.
आतां हांव तितून 1 बाउल उदक ऍड करतां. आतां मिक्स करतां. आनी थोडेंशें उदक ऍड केलां, हाफ बाउल एसो. तितून 1/4 टेबल स्पून टीस्पून हांवें सॉल्ट ऍड केलां. आतां बरें मिक्स करतां. आतां तितून हांव हें हारें ऍड करतां, बांगडे. हांव ते काट करना, कित्याक काट केले जाल्यार पिसडोताय आनी कांटे जाताय तितून. ताका लागून हांव आकेले घायले. आतां हांव लीड बंद करून मातशें दवरतां बॉयल येवपाक. आतां हेचो ओपन केलां, बरो बॉयल येयला. आनी बरो वास येता. तुमी आतां हिंगा तुमकां मीठ टेस्ट कोराय. तुमकां सॉल्ट जाय जाल्यार सॉल्ट ऍड कोराय. मॅगी जाल्यार मॅगी ऍड कोराय. म्हणल्यार मॅगी तितले गरज ना अशी, कित्याक हाऱ्या मातशें सॉल्टी आहा न्हू, ताका लागून. म्हणल्यार एज पर युअर टेस्ट तुमी घालाय. हितून हांवें थोडीशी सोय घायल्या. आतां तें बरें मिक्स करतां. सो बरो बॉयल येयला. आतां म्हगेलें ऑलमोस्ट जालें. तुमी बीन प्लीज ट्राय कोराय आनी चोयाय केश जालें तें, केश लागोत तें. हांवें तितून इल्लीशी शुगर ऍड केल्या. हाफ टीस्पून अशी. आतां बरें मिक्स करतां. आतां म्हगेलें रेडी जालें. हेंचें म्हगेलें सोराक. आतां म्हगेलें जेवण रेडी. हेचें शीत रेडी. हाऱ्या सुकें रेडी. आनी हेचें सोराक. आतां आमी जेवपा वयताय. तुमी बीन जेवपा येयाय. थँक्यू तुमकां आमगे चॅनल सबस्क्रायब केलें तांकां. आनी कोण आजून सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज आमगे चॅनल सबस्क्रायब कोराय.
आतां आमी जेवपा वयताय. तुमी बीन आमचे बरोबर जेवपा येयाय. Thank you for watching my YouTube families. Please do like, share, subscribe and comment to my channel. Bye my YouTube families.